विसव उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। पावसाच्या दिसांनी हुंवर आयिल्ल्यान दर्या पुरून वता आनी उदक कमी असल्या कारणान ह्या नुस्त्याचें प्रमाण खूब कमी पळोवपाक मेळटा। त्या खातीर सरकारा कडेन मागणी आसा की रिवर साळ प्रत्येक वर्सा ड्रेजिंग करपाक जाय, त्या शिवाय नुस्त्याक पर्याय ना अशें बेतूलच्या नुस्तेकारांनी आपली कागाळ सांगली। ते सांगतात की बारीक नुस्तें जावपाचें बंद जालें। ताल्ले, तिसऱ्यो, कालवां, शिनवणे हे मेळप बंद जाल्ल्या कारणान बारीक नुस्तेकार त्रासात पडल्या। पयलीं पक्षी येताले, आतां ते दिश्टी पडना, कारण तांकां तें नुस्तें खावपाक मेळना। 70 वर्सां जाल्यात जाल्यार हांगा पळयार पयलीं जी पळय तिसरी, जोब म्हणजे शिनाणे, कालवां मेळटाली तशी आतां मेळनात। हेचें कारण प्रत्येक वर्सा जो हुंवार येता, पूर येता पावस पडोन, ते सगळे पुरोन वयता आनी उदीक मेळना रिवरांत। त्या खातीर तिसरे, कालवां ही उत्पन्न जावंक शकना। त्या खातीर ते 3 वर्सां पळोवन ड्रेजिंग करपा जाय। दिवस साल ते तोंडां वचून ते खारेबांद पर्यंत ड्रेजिंग करपा जाय। जाल्यार जे आमी गरीब लोक आसात, तिसऱ्याचेर अवलंबून जोबाचेर आसात जावं कालवांचेर आसात, तेमकां कितें मेळपाक शकता आनी तेमचें उत्पन्न जावपाक शकता। ह्या खातीर गोवोरमेंटान 3 वर्सां पूण एकदां दिवस साल ही ड्रेजिंग करपा जाय नदी। आता इतली वर्सां जाली केन्ना एकदा तरी तेंच्यांनी ड्रेजिंग केलां अशें दिसता तुमकां? एकदां केलें, मदें सोडलें गेलें, मागीर तेतून कितें जाता, तेका आतां जेन्ना पळय ड्रेजिंगाचो प्रपोजल हांगा आयलो तेन्ना आमचो किरणान घेतलो, तेन्ना तो कितें करपाक, जे कोण फिशरमॅन ना तेमचें आयकप आनी तो सोडून गेलो। तशेंच जावपाक जायना न्ही। जे कोण फिशरमॅन आहात तेमी तेंचें आयकपा जाय आनी तुमकां कशी ड्रेजिंग जाय, खंय जाय ते तेणी करून दिवपा जाय। तो आयलो, ते म्हणपाक हांगसून तारी कडेन पासून आमकां ड्रेजिंग जाय, कित्याक ओडी वचपाक। एकदां केलें, लोकांनी ते ऑब्जेक्शन हाडलें, बंद उडयलें। तशें जावपाक जायना। म्हणून हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की आमकां 3 वर्सां पूण दिवस साल ही नदी आहा ती ड्रेजिंग करून दिवपाची म्हणून। थोडे लोक अशेच बोवाळ मारतात, ते एनवायरमेंट असतात ते कितें म्हणटात जाणा, प्रेमी मोगी आहा ते, जे अशी ड्रेजिंग केले जाल्यार भितर ते तिसऱ्याचे आनी हेचे बी असतात, ते खंय तरी ते मरतले आनी तुमकां सारकेंच ना जातले अशें कितें, खरी गजाल? ना, ती गजाल फट। कित्याक जेन्ना स्वाती नक्षत्र पळय लागता म्हणजे सप्टेंबर म्हयन्यांत, त्या म्हयन्यांत तिसरी उत्पन्न जाता आनी ती बियाणे येता। आतां 5 वर्सां जाली तिसरी ना, कित्याक आनी तिसरी आसल्या पासून ते कितें जाता, उदीक कमी आसता आनी ते काबार जाता। ती बियाणे न्हू, आतां ड्रेजिंग केलें जायत 1 वर्सा तिसरी मेळची ना, कित्याक ती जमीन आसली आसता। मागीर जशें ड्रेजिंग जालें काय तिसरी तयार जातली, मेळटली आनी ती मागीर तुका 5 वर्सां पर्यंत काडपाक भिरांत ना। सो ड्रेजिंग करपाक शकता? हय, ड्रेजिंग हे करपाक जाय। त्या ड्रेजिंगाच्या जिवाचेर ड्रेजिंग आसल्यार ताल्ली, पेडवो सगळो न्हंयत येता, तो सुद्दां मेळटा। पयलीं हांगसून आमचे हसोळण्या पूल आहा, थंय पासून वेल्ली वयताली आनी आमी पागून हाडटाले वेल्ली, पेडवो। आतां थंय वचूंक शकना, कारण ड्रेजिंग ना, उदीक सुकलें काय सुकोन पडटा। म्हणून हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की ड्रेजिंग हे तितीन जावं त्याच्यावर करून दिवपा जाय म्हणून। पयलीं बांगड्याचे पक्षी म्हणून येताले, ताका किरी म्हणटाली। आतां ते 7-8 वर्सां जाली ते पळोवपाकूच मेळना। तो आख्खो एक बांगडो खाताली। 7-8 वर्सां आसतली काय चड माहीत आसतली? 7-8 वर्सां मायज जातली, म्हळ्यार बांगडे ना म्हणटा ते येना, नाल्यार त्यो येताली भरपूर। आनी तेमचो एक असो चोचेचो उपाय, जर मनशाक कांटो लागलो जायत तो झरोवपाचो आनी पिवपाचें। कांटो पासून हिळगोवन वयतालो, मनशाक त्रास जायनासले। आमच्या रिवरांत आयल्यात, न्हंयत आयल्यात, ते जेन्ना ताल्ली येता पळय, ते ताल्ली खावपाक येता। जर तर ताल्ली ना जाल्यार ते पक्षी रिवरांत येयना, नदयेंत येयनात। वर्सान वर्स ते ताल्ले आयल्यारूच येतात, म्हळ्यार तेमचें ते खाण आसता ताल्ली।